हांव हांगा आहा जाणटो जाला म्हजी भुरगीं गेलीं लंडनाक आनी म्हजे कडेन शेत आहा येदें व्हडलें तें शेत हांव तुका दिवंक सोदना कित्याक तें शेत तूं हडप करतलो सो सरकार मदीं उरता येता आनी भायलो पसून मनीस जर आयलो जाल्यार ताका कल्टिवेट करूंक दिता हातूंत टेनन्सीचो इशू ना टेनन्सी जंय आहा थंय डिफरंट इशू जाता सो स्पीकर सर मिक्स करूंक जायना हातूंत बट एट द सेम टायम वेन चीफ मिनिस्टर स्पीक्स अबाउट फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन ही इज टॉकिंग अबाउट कम्युनिटी फार्मिंगाचो कॉन्सेप्ट जालो तो तूं सगळ्यांक बरोबर घेवन आतां कितें जालें शेतकरी येत नात तूं म्हाका बार्देसान सांग वॉट इज द आन्सर खंय आहा शेतकरीच ना सगळे शेतां भरपाक सोदतात मागीर शेतकरी खंय गेलो थंय स्पीकर सर आतांचे यूथ आमी पयलीं ट्रेनिंगा खातीर 30 एप्लिकेशन मागली आनी ती 30 एप्लिकेशनां मागली भुरग्यांक शिकोवपाक कॉन्ट्रॅक्ट हेजे आपले फार्मिंगा संबंदी मडगांवां आयले आमकां 62 म्हणजे भुरगे डबल आनी ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट्स हे भुरगे सगळे आयले आनी ते आतां हे फार्मिंगा भितर सरता आमचे गोंयचे लोक गोंयचे भुरगे आमी तांकां एनकरेज करतात तेणी भुरग्यांनी हे आतां फुडली जी आसा शेतां पाड सगळें तेणी पळोवची म्हणून आनी तो कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट ना तूं कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग स्पीकर सर आमचे भुरगे आसा फार्मिंग म्हणल्यार कितें न्हू म्हणटा ना हे ना ते ना न्हू आतां भुरगे येता फुडें येता आमी एनकरेज करता मागीर तशें जाल्यार क्लियर सांग कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट नाका म्हणून सांग तूं आमकां बरें आहा स्पीकर सर सरकारान सांगून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट नाका आतां हांव हाजेर फोर्स करता डिव्हिजन करुया हाजेर पळोवया हाजेर निती आयोग तुमी कितले मानता ते पळोवया हांव एक शेतकरी मागीर कितें उलयता मंत्री अदीक अभ्यास कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्टूच नाका म्हणून स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता आनी सांगलां हांवें 2 मिनटां अंडर रूल 16 ऑफ रूल ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस आय मूव अ मोशन टू एक्सटेंड द ड्युरेशन ऑफ द सिटींग ऑफ द हाऊस बाय 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor ayes. Aye. The sitting of the House of the extended by 1 hour. स्पीकर सर हांव उलयतालो FPOचेर तेणी वांगडाच तो विशय वेगळे कडेन येयलो हांव तितून म्हणना गोंयांत 90% फार्मर जे आसा दे आर द मार्जिनल फार्मर्स मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 2 हेक्टर तेणी जे सांगलें एक मेर म्हाजी दुसरी मेर दुसरी तिसरी मेर तिसऱ्याची स्वताची असली जाल्यार तशीच आसा टेनन्सी असली जाल्यार तशीच आसा थोड्यो देवस्थाना कडेन जमनी आसा तेंचीय शेतां आहा अशें वेगवेगळ्या कंपोनंटांतल्यान शेतां आसा हांवें कित्याक म्हटलें हांवें आतां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेरूय येता हांवें फक्त जो FPO कित्याक म्हटलो फर्स्ट टायम गव्हर्मेंट हॅज टेकन द इनिशिएटिव्ज डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर नाबार्ड हांच्यांनी मेळोन FPO फॉर्म करपाक सुरवात केल्या फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन कोणाची ही ऑर्गनायझेशन जे शेतां लायताले जांकां इंट्रस्ट आसा अशा पद्दतीन घेवपाक 12 तालुका लेवलाचेर 12 FPOज आमी फॉर्म करता आतां पर्यंत 6 FPO फॉर्म जाल्या कोणाकूच भायर उडयना इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी जे कोण नाबार्ड भितर इंटरव्हीन जाला आनी तेंच्यांनी 12 फॉर्म करता ओके म्हाजें म्हणणें आसा की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हाडटा आसतना FPO जो आसा सगळे FPOक न्ही कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग बिलूय हाडचें कम्युनिटी फार्मिंग जो म्हणटा पळय न्ही आतां सपोज भितरले 4 जाण फार्मर जर रोयना 1 लाख स्क्वेअर मिटरांतले 4 जाण रोयना जाल्यार FPO कॅन टेक द इनिशिएटिव्ज उरलेल्या 4 जाणांचे रोवपाक म्हणजे दोनूय गजाली ज्यो आसा पळय न्ही कम्युनिटी फार्मिंगूय जातलें आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगूय जातलें त्या खातीर ताजेर दुसरी गजाल तेंच बील हाडपाक जें म्हणून सांगलां तुका हांवें म्हणजे तितून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग ना वी आर इन फेवर हांव परत सांगता वी आर इंट्रस्टेड हांवें ना म्हणूंक ना बट हे फ्रेम करता आसतना ताका कम्युनिटी फार्मिंगूय तितून घालचें पडटलें त्या खातीर हांवें म्हणलां ते स्पीकर सर हो जो परत एका फायनान्शियल इम्प्लिकेशनूय आसा हेका आनी तेज्याच खातीर म्हणजे तेणी म्हटल्या त्या प्रमाणे कोमुदिदाद आनी इतर लँड ज्यो आसा हांचोय विचार करपाक जाय स्पीकर सर आमी एकंदर सगळ्या गोश्टींचो विचार करता आनी परत फुडली असेंब्ली येतली पळय न्हू तेन्ना आमी बील जे आसा व्यवस्थीत बील आमी इंट्रोड्यूस करता सो एश्युरन्स इज नेक्स्ट असेंब्ली सेशनान बील इंट्रोड्यूस जातलें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉचें स्पीकर सर आमी खंयचो डिपार्टमेंट करतलो ना खंयचो डिपार्टमेंट करतलो स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंट कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचेर म्हाका गॅरंटी लागना डिपार्टमेंट इज नॉट पॉसिबल एग्रीकल्चर मिनिस्टराक इंट्रस्टूच ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग ताणें सांगिल्लें हांगाच बरें आहा म्हणून सगळें सरकाराक इंट्रस्ट आसा
तो म्हणतो सगळे बरे आहा स्पीकर म्हणून. सर. सगळे आता नवे लोक येता हे स्पीकर येता सर. तो मंत्री जातकर चड फार्मर जाले स्पीकर सर, हे सरकार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाच्या उद्देशान काम करीत आसा म्हणून आमी म्हटला की तो सरकार बरो आहा. स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरी फार्मिंग हेका आमी खूब म्हत्व दिता आणि हे म्हत्व दिता आसतना आमकां परत एकदां शेतां रोवपाची गरज आसा हें आमकां खबर आसा आणि तेकाच लागून आमी एग्रीकल्चर बील जे फाटले इंट्रोड्यूस केले, बॅन ऑन एग्रीकल्चर लँड, हे पयले स्टेप आसा आमचो. निदान गोंयचे भात शेती जी आसा पळय न्ही, हे कोणीच विकले वयचे न्ही, हे बील पयले इंट्रोड्यूस केला स्पीकर सर. दुसरें, हरीत गोंय जे उरपाक जाय तो म्हणटा आमकां तितकोच इंट्रस्ट आसा. जे शेतां भरतात रस्त्याक तेकोनची तांचेरूय आमी बॅन केला. हाज्या फुडें म्हणजे तेंच्यांनी जरी ऑलरेडी कारवाई जावपाक सुरवात जाल्या, बऱ्याच जाणांची डॅमोलिशूय जाली. ती हाज्या फुडें शेत भरून तेजे दुकानां बांदची न्ही, पंचायतींनी तेजेर नंबर दिवचे न्ही, म्हणजे कोर्टान न्ही, डेप्युटी कलेक्टरूच डॅमोलिश करतलो शेत भरून बांदलेले. ती आतां तरी कोणी अशा पद्दतीचे विकतूय घेवचे न्ही आणि आसत जाल्यार ते आमी परत डॅमोलिश करचे. आपलें शेत जर आपल्याच्यान रोवपाक जायना आसत जाल्यार म्हाका दिसता त्या भागातलो FPO जर आसत फार्मर्स, आतांच्या घडीक सांगता, पण आमी सेकंड आमचे लॉ डिपार्टमेंट जे आसा हे बील व्यवस्थित तेन्ना मात परत विरोध करपाक सांगू नाकात, नाजाल्यार नेक्स्ट सेशनान लॉ डिपार्टमेंटान हाडूनी तेच सांगता मरे. पुरो तर तेन्ना मागीर विरोध करपाक सांगू नाका जाल्यार कसले बील म्हणून ओगी विरोध कित्याक एग्रीकल्चर बिलाचेरूच थोड्या जाणांनी विरोध केला फाटले फावटी. कसले बील आमकां जे इंट्रस्टान बील आहा पळय न्ही रे, तेकाय विरोध करपी लोक स्पीकर आसा. सर, हे बील जावचे पयलीं, फायनलायज जावचे पयलीं लॉ मिनिस्टरान जर एकदां इवन इनफॉर्मली आमकां आपयले, वायट जावचें ना. आमकां इंट्रस्ट घेवन करता आमी. त्याने फाटी घेवचे. ना हांव फाटी घेता विथ दीस एश्युरन्स दॅट इन द नेक्स्ट सेशन इट विल कम, नो प्रॉब्लेम. माननीय आमदार श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, क्रुज सिल्वा, तुम्ही तुमचा स्पीकर सर, फाटी घेता. हांव फाटी घेता. एक मिनिट आयक स्पीकर फाटी घेता सर, न्ही? स्पीकर एकूच मिनिट. फाटी घेता. हांव रेझोल्युशन फाटी घेता ओके. ऑन चीफ मिनिस्टर्स अश्युरन्स Yes. की नेक्स्ट सेशनाक लॉ मिनिस्टर वील एडॉप्ट दिस बिल ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट. इंट्रोड्यूस न्यू बील इंट्रोड्यूस नेक्स्ट सेशन Okay. नेक्स्ट इयर न्ही, नेक्स्ट सेशन. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? तांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, आसा तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. आग्रेच्या टेनसी हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मालक जाल्यार थाराव तेंची फाटी कितें? घेतलो न्ही. विजय सरदेसाय फाटी घेतलो न्ही. आग्रेच्या टेनसी ऍक्ट जो आसा त्याच्या 1976 त्याच्या अंडर आमदार श्री गणेश गांवकर, हा नेक्स्ट रेजोल्युशन श्री गणेश गांवकर. खूब डिस्कशन जालें न्ही आमचें. डिस्कशन जालें, माननीय मुख्यमंत्र्यान ताका एश्युरन्स दिलें, बाकी ताका सांगलें, ताणें हय म्हणलें न्ही. विशय जालो न्ही. तुम्ही सांगला ते जातलें. गणेश गांवकर. स्पीकर सर, गणेश गांवकर. श्री गणेश गांवकर. फाटी घेतलो. घेतले. रेजोल्युशन फाटी घेतलें. Speaker sir, I move the following. Yes. This House strongly recommends the government to make provision for political reservation in the Goa Legislative Assembly for the scheduled tribes of Goa. As per the census of 2011, scheduled tribes constitute 10.23% of Goa's population. This community deserves to be brought into the mainstream, needs support to make the community more educated as well as empowered, and hence needs a larger political representation to achieve the same. Yes. थाराव सभागृहा समोर आसा. उलया तुम्ही. स्पीकर सर, ST समाजाची एक प्रमुख मागणी जावन आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची. सांगपाचें म्हणल्यार हो समाज 1968 OBC कॅटेगरीन आसलेलो, पूण जेन्ना वाजपेयीजींची सरकार आसलेली सेंटराक तेन्ना 2003 वायड ऑर्डर डेटेड 12 एप्रील 2003
तीन कम्युनिटी ज्यो गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्यो गोवा सरकारान शेड्यूल्ड ट्रायब्स म्हणून डिक्लेअर केल्यो गोवा स्टेटीन आनी तेन्नाच्यान ही कम्युनिटी झगडत आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक सांगपाचें म्हणल्यार एज पर आर्टिकल 330 and Article 332 of Constitution of India provide for reservation of seat for SC, ST respectively in the House of People and Legislative Assembly of State. ही खरी म्हळ्यार गजाल जावपा जाय आसलेली आनी गोंयांत सादारण 10.23% लोक जे पळय आसा ते STचे आसा आनी हें रिजर्वेशन जर जातलें जाल्यार आमकां अंडर डिलिमिटेशन एक्ट 2002 डिलिमिटेशन कमिशन needs to be constituted to determine the number of seats that needs to be reserved for ST category in Goa. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी तेच्या सरकाराचे आभार मानता कित्याक लागून ते सांगता की ऑलरेडी मे म्हयन्याचे 24 तारखेक ट्रायबल डिपार्टमेंटान मिनिस्ट्री ऑफ लॉ अँड जस्टीस दिल्ली ऑलरेडी बरयलें तांकां की हें डिलिमिटेशन कमिशन कॉन्स्टिट्यूट करपाक आनी म्हाका म्हाजी सगळ्या माननीय सदस्यां कडेन एक मागणी आसा की ह्या रेजोल्युशनाक सगळ्यांनी एकमुखान युनॅनिमसली हें रेजोल्युशन पास करचें आनी ह्या समाजाक हो बेनिफीट दिवचो. थँक्यू सर. येस विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हो इशू हांवें लास्ट असेंब्ली सेशनान घेतिल्लो आनी म्हाका दिसता हो इशू आतां असो आहा की हें डबल इंजीन सरकाराचो इशू हो. ह्या सरकारान वयले इंजिना कडेन धुकलून तें पास करूंक जाय. हें रिजोल्युशनाक म्हजो सपोर्ट आहा पूण रिजोल्युशन घेवन कांय जावचें ना. हें वस्तुस्थिती आहा की हे रिजोल्युशनाक कसलोच अर्थ ना. तुमी थंय वयर फॉलोअप करून घेवचें पडटलें आनी क्लियर कट अश्युरन्स दिवचें पडटलें की 2024 इलेक्शनाचे पयलीं हें जाता काय जावचें ना हें सांगचें पडटलें. स्पीकर सर, हांव हातून मेरिट्स डिमेरिट्साचेर वचना कित्याक होच इशू गेल्या सेशनान हांवेंच घेतिल्लो. सो म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू लूक इन टू एनी अदर थिंग बिकॉज आय एग्री, आय सपोर्ट द रेजोल्युशन, बट आय फील दीस रेजोल्युशन इज गोइंग टू हॅव नो वेट अनलेस यू मूव थिंग्स एट द सेंटर. And if your double engine works, you get it done. If it can't be worked, 2024 जाता हो जायना ते सांगा तुम्ही. हॅलो सरेरा. Speaker, I am supporting this motion. The only thing is what आमचे ST community आसात they mood गोंयकार and we need to protect these people because they are the ones who are the underprivileged. सगळ्यान दुसऱ्यान फायदो घेवन दुसऱ्या जाग्यार पावले. So I am supporting this that we should give them not only this monetary benefits reservation but also this kind of a reservation so they get empowered आणि वयर सोडपाचे. श्री विरेश बोरकर. I support this motion. Speaker sir, रिजर्वेशन हें जावपाकूच जाय पण म्हाजे कडेन एक एलिक्यू आसा. म्हाका तेजे प्रश्नूय जाय की तितून कितें आसा तें वाचून दाखयता. वेदर द आयडेंटिफिकेशन एंड नोटिफिकेशन ऑफ ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया हॅज बीन कंप्लिटेड. स्पीकर सर, आन्सर आसा देर आर नो सच ट्रायबल एरिया शेड्यूल एरिया आयडेंटिफायड एंड नोटिफायड इन द स्टेट ऑफ गोवा. हेजो आतां रिसंट हांव नगो कितें येयला तो इम्प्लिमेंटेशन बट म्हाका दिसना अजून पर्यंत जाला कशें. दुसरें, if not, the reason the areas are not notified as per the Constitution of India within the state. Answer asa the scheduled type population. शेड्यूल एरिया आणि पॉलिटिकल रिजर्वेशन वेगळो विषय. स्पीकर सर, कित्याक लागून सांगता कित्याक जेन्ना पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमी मागता तेन्ना खंयची शेड्यूल एरिया आसा ती नोटिफाय जावपाक जाय. हो एलिक्यू नंबर 13C आसा. स्टार्ट एलिक्यू नंबर 13C 1907-2022. बेजीक कितें आसा स्पीकर सर की जेन्ना नोटिफाय जावना केन्ना पर्यंत जातलें नोटिफाय. आमी सगल्यांकूच जाय की ट्रायबल एरिया नोटिफाय जाल्ली आनी तांकां जो ट्रायबल रायट्स आसा तो मेवल्लो. सो हो मेजर पॉयंट आसा व्हेरी. कित्याक आमच्याय मतदारसंघान ट्रायबल एरिया आसा आनी सगल्यांच्या मतदारसंघात खुबशा मतदारसंघांनी ट्रायबल एरिया आसा त्यो नोटिफाय जावपाक जाय आनी ते सेव जावपाक जाय. कितें जाता तितून मागीर कितें ना कितें चेंजीस जाता. आतां आनी एक तितून हें आसा
the time frame by which the identification and notification of the tribal area schedule area will be completed. The time frame cannot be viewed. म्हणजे सांगू शकना म्हणटा टायम फ्रेम कितलो लागतलो. सो हेजो हे अर्थ इतलो आसा की अजून पर्यंत काय फ्रेमूच जाल्ली ना आनी कितली ट्रायबल एरिया आसा खंयची ट्रायबल एरिया आसा ती नोटिफाय जाल्ली ना. सो ही पयलू नोटिफाय जावपाक जाय आनी रिजर्वेशन मेळपाक जाय. रिजर्वेशन समज आमी डिमांड करीत रावले आनी हे फाल्यां समज परत सेम सेंटरांतल्यान सेम येयलो की नोटिफिकेशन जावकूच नोटिफायडूच करूं ना तुमी, परत ब्लेम येतलो स्टेट गव्हर्मेंटाचेर आनी स्टेट गव्हर्मेंट कितें करताली. सो हे जे जितले जागे आसा ट्रायबल एरियाचे आनी हे नोटिफिकेशन आसा ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आमी सपोर्ट करता हे रेजोल्युशनाक. लास्ट टायम डिस्कशन जालें. आमी परत एकदा मागता की रिजर्वेशन बेगांच्या बेगान हितून आन्सरूय येयला की चार कॉन्स्टिट्युन्सीज आसा म्हणून हें करपाचें. बट खंयच्यो कॉन्स्टिट्युन्सीज ते आजून कांय इम्प्लिमेंट करूंक ना. आनी ट्रायबल खंयचे एरिया कर तो सानंद रे म्हणटा करा, म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना, कित्याक आमच्याय हितून सायजेबल ट्रायबल एरिया आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना. खंयची एरिया नोटिफाय प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आसा आयज खंयची एरिया आतां सानंद्रेन बसून आसा नाल्यार आजून पर्यंत कितले जाण सानंद्रेन आयज आमची शिरगांव पालेम कुर्का बांबोली विलेज पंचायत आसा ते विलेज पंचायतीन सायजेबल अमावंट ऑफ ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा. मात नोटिफाय करूंक ना. कित्याक करूंक ना? कित्याक तो जागे आसा ते सेव उरपाक जाय, ते ट्रायबलां कडेन उरपाक जाय. स्पीकर जर हे ट्रायबलां कडेन उरपाक जाय. हे कित्याक करिना? कित्याक फाल्यां हे जागे खंय विकूंक मेळटले. विषय मिक्स करता ना विषय तो मिनिस्टर आसा फाटल्यान मिनिस्टर बोलला तो एक विषय सांगता ताका लागून आन्सर दिला हांवें. फाटलो मिनिस्टर जो आसा तो कितें तरी सांगता म्हणून म्हाका आन्सर दिवचो पडलो, नाल्यार हांव आन्सर दिवपाक नासलो, हांव बसपाचो आसलो. स्पीकर सर हांव फक्त पर्सेंटेज सांगता की अशे अशे मतदारसंघ आसा म्हणून. ट्रायबल शेड्युल्ड एरिया आणि रिझर्वेशन्स हितून दोन्ही वेगवेगळे विशय. स्पीकर सर, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमचे सर गणेश गांवकारान मांडलां ताका सपोर्ट करपाक हांगसर उबो आसा. स्पीकर सर, कितलीं वर्सां जालीं गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली जे एसटी रिजर्वेशन मेळपाक जाय आसलें तें आजून पासून मेळोंक ना. कितले आमचे जेन्ना आमकां एसटी स्टेटस मेळ्ळो 2003 20 वर्सां सुमार जालीं, पूण आयज पासून जे आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय आसलें तें आजून पासून मेळोंक ना. हांव मागतां जे आमकां स्टेटस जे एसटी समाजाक दिवपाक जाय, कित्याक जे आमचे कितले ऑर्गनायजेशन आसा जो संस्था आसा ताणें कितली रिप्रेझेंटेशनां दिली आमची गव्हर्मेंटाक, गोवा गव्हर्मेंटाक तशेंच स्टेट सेंट्रल गव्हर्मेंटाक, पूण आयज पासून हाचो कांय निकाल येवंक ना. हांव आमच्या सेवाक लागीं मागतां ताणें जाता तितले बेगीन जे आमचो एसटी जे रिजर्वेशन आसा तें आमकां दिवचें. बाकीची जी आमची रिजर्वेशनां आसा जावं पंचायताक जावं ZP जावं म्युनिसिपालिटी ही जाल्ली आसात, पूण एसेंब्ली जे आमचे रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमचे सेमान हें आमचें लक्ष घालचें. तशेंच MLA आसा, स्पीकर सर आसा, गोविंद सर आसा, गणेश गांवकार हांवूय आसा. जाता जाल्यार आमकां घेवन वो आमचे जायते आमचे MLA आसात तेवूय आमकां सपोर्ट करतात. वा वेन्सी आसा, विजय आसा, बाकीचे सगळे आमकां सपोर्ट करता आनी म्हाका सगळे सपोर्ट करतले. एक डेलिगेशन घेवन जाता तितले बेगीन आमकां सेंट्रल मिनिस्टराक वो कन्सर्न जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा ताका मेळोन जाता तितले बेगीन हें आमकां रिजर्वेशन हाडून आमच्या समाजाक न्याय दितलो म्हणून हांव CM सराक देव बरें करूं म्हणटा. The prime member's resolution passed by our colleague Shri Ganesh Gaonkar. Speaker sir, last time muge star question alle hejer and we had explained very clearly, so I will not go in detail, but why scheduled tribes je ha temka political reservation जावपा जाय with a deadline. हे बिस्तें वयल्या वयर हे बिल घान तेमकां थिंग चोयताय तांकां आश्वासन दिवपाक गरज ना. बिला एश गरज नासली आज. It is possible to be done in 2024. कित्याक हे बिल घेवन जर तरी घालपा जाल्यार it is the matter just of your own government which is there in the central to ensure that you are doing it. हे मध्यमांतल्यान ह्यात बिल पास जालें जाल्यार तुमी करून दितले 2024 पयलें. So the resolution pass जालें जाल्यार. So the whole thing is, Speaker sir, yes, scheduled tribes need reservation and it has to be done.
and we support this resolution over here. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Ganesh Gaonkar. Sir, scheduled tribes of Goa, हे आमकां गोवा लेजिस्लेटिव्ह पॉलिटिकली तांकां तेंगे रिजर्वेशन मेळपाक जाय. हें रेजोल्युशन हांव सपोर्ट करता. Speaker, sir, I rise to speak on the private members' resolution moved by Ganesh Gaonkar. I think most of the members have spoken, and there is, in the last assembly session, we have all spoken. Soglani view mandlay, tuye view mandlay. Just as a follow-up, Speaker, sir, 19 July, mugele ek LAQ number 127, which I had tabled to the Honorable Tribal Welfare Minister. हेच हांव एक शेअर कोता. हितून हांवें कितें हेच सेशनाक कित्याक गेले ते सेशनाक सांगलोलें की आमी हे मुखार वतले म्हणून. तेच नंतर कितें जालां स्पीकर सर, आय हॅड आस्क्ड फॉर द डिटेल्स एंड द कॉपीज ऑफ द प्रपोजल सेंड टू द गव्हर्मेंट बाय द डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर पर्टेनिंग टू द ST reservations of seats in 4 assembly constituencies of the state. म्हाका एक annexure दिला. It is about the copy of the proposal sent to the Government of India by the Directorate of Tribal Welfare pertaining to the scheduled ST reservations of seat in assembly in the state, and it is written by the Secretary Minister to the Secretary Ministry of Law and Justice, Delhi, by Director of Tribal Welfare Dashrath Redkar. And the Speaker, तेज नंतर ही लेटर केन्ना बरयल्ली 24th 5th 2023 after the session. The ST population, they have threatened to boycott the Lok Sabha election. तेमी एक सगळ्यांक सांगला, तुमकांय ते मेळ्ळें, सगळ्यांक मेळ्ळें, मुखेलमंत्रीकय मेळ्ळें. तेज नंतर स्पीकर सर आमी प्रश्न केले की the details and copies of the communications received from the Government of Director of Tribal Welfare after sending the proposal pertaining to ST reservation of seats in 4 assembly constituencies, and the current status of the proposal pertaining to the scheduled tribes reservation of seats in 4 assembly constituencies. And the Speaker sir, as was Zabab kit dila sarkaran. No communication has been received from the Ministry of Law and Justice Legislative Department, Shastri Bhavan, New Delhi, with regards to this office letter of even number dated 24/5/2023. म्हणजे स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीन जे डबल इंजिन सरकार तो म्हणटा, he has to use his good office. We cannot just play, Speaker sir, with this issue. There are several members. Of all 40 of us, anyone could be axed. We should be ready to be sacrificed for the ST community. पण स्पीकर सर, हे मुखेलमंत्रीन ताबडतोब करपाक जाय लोकसभा इलेक्शनाक, नाल्यार ते सारके रेव्होल्युशन करतले. तुकाय असो पडो थिंगा, कोणा सोडपा न्हय. स्पीकर सर, तुकाय असो पडटलें थिंगा. तूं आतां एक कस्टोडियन सारको हावजाचो, आनी तुका मान आम दिताय, आनी तुवें एक म्हाका दिसता डेलिगेशन मुखेलमंत्रीक सगळ्यांक व्हरचे, जे तेणें सांगला, बाब आंतोनियोन जे सांगला. It is a very important issue. Let us not politicize it. I am also not politicizing. I am only placing facts of the answers as a follow-up. जे आमी सरकारा कडेन घातलेले, तेज नंतर जे लेटरांतल्यान सेंटरांतल्यान कांय आदेश जाले ना. सो खूंय ना खूंय हें डबल इंजीन सरकार खूंय ना खूंय फेल जाता अशें दिसता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री हांव निवेदनाक सांगता की 2003 सालाक जेंकां ऑल ओव्हर इंडियात स्टेटस मेळ्ळें पळय, तांकां म्हाका दिसता 3-4 राज्यांक तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें. आनी तुमचे म्हायती खातीर लेटेस्ट म्हणटा तें जम्मू काश्मीराक जे आसा न्ही, म्हणजे आत्तांचें म्हणजे वर्सभरांतलें, मागीर ताका डिलिमिटेशन कमिशन बसोवन तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिता. ह्या बेजाचेर म्हाका दिसता की होम मिनिस्ट्रीक आमी गोंयच्यान डेलिगेशन ताबडतोब वचून मेळप गरजेचें. थँक्यू स्पीकर सर. रुडाल. स्पीकर सर, गणेश गांवकारान जे रेजल्युशन हिंगा मांडलेलें आहा ST रिजर्वेशनाक, ताका म्हाजो फूल सपोर्ट आहा. जालो न्ही, ऑपोजिशन लिडर जालो न्ही. उलयता जालो सर.
डबल इंजिन सरकारान कितें केलां तें सांगता ताका. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा डिक्लेअर्ड 3 communities, गावडा, कुणबी, वेळीप, एज अ शेड्यूल्ड ट्रायब in the state of Goa. Wide notification number 13/1490 dated 12/4/2003. Opposition leader 12/4/2003 तेन्नाय डबल इंजिन सरकार असलें वयर आनी सकयल. पण वयरान सकयल तेन्ना जाल्यार आतां आहा मरे कोण आयक मरे म्हाजें मागीर इतले वर्सां तेंका कित्याक फोटो येताय इतले वर्सां ते आहाय केन्ना डेट सांगची आतां आहा न्हू तुगे डबल आयक इंजिन सांगता मरे सरकार हांव तेन्नाय असलें तेंचे डबल इंजिन असले पळय न्हू ती दोनूय इंजिनां फेल जाल्लीं. वयलेय फेल जाल्लें आनी सकयलेय फेल जाल्लें म्हणून 2003 दिल्या उपरांत सुद्दां तांकां रायट मेळपाक परत 2012 सरकार येवचें पडलें आनी तेज्या उपरांतूच तांकां रायट्स मेळ्ळ्या. अपोजिशन लिडर आयक तो आयकोंक जाय तें आयकना. तांकां सगळे रायट्स जे दिल्या पळय न्ही ट्रायबल आनी सगळे पयले फावटीची मिनिस्ट्री केल्या पळय न्ही तुमी आसले तुमी सांगताले ते ऑनरेबल स्पीकर हे ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले. ओके आनी सगळ्या ट्रायबलांक रायट दिल्या ते 2012 दिल्या. हेय रायट दिचे म्हणजे तूं मान्य केन्ना दितलो तो तूं मान्य कर तुजें डबल इंजिन सरकार कंप्लीट तुजें फेल असलें म्हणून आमचें न्ही. तुजें डबल इंजिन सरकार कांयच काम इंजिन सरकार तूं मोठा तुगे आहा मोठ न्हू तो तुजें जेन्ना असलें पळय न्ही रे वयर आनी सकयल तेजी इंजिनां न्हू टायरूय फुटलेले. The Office of the Chief Electoral Officer Goa has written a letter dated 25/2/2014, Election Commission of India readjustment of the SC/ST Parliament Assembly seat, which is an ordinance of the Government of India official gazette 27/9/2013. म्हणजे आमच्या हांगासल्या इलेक्शन कमिशन ऑफिस बरयलें आनी तांकां लेटर गेलें. ताज्या उपरांत स्पीकर सर म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ ज्युडिशियल यांच्यानी 3rd ऑर्डिनन्स 2013 काडलो तुमी सांगला तो. फक्त प्रॉब्लेम कितें एक जालो तोय सांगता हांव. प्रॉब्लेम हांगासर म्हणजे सगळ्यांची रिप्रेझेंटेशन एक द ट्रायबल कम्युनिटी सच एज उटा युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन अलायन्स, गोकुवेत, मागीर गोवा शेड्यूल्ड ट्रायब एक्शन कमिटी, मार्मागोवा शेड्यूल्ड ट्रायब एसोसिएशन मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मार्मागोवा तांचें रिजर्वेशन आसा आनी ताज्या भायर एक पेमेंट शेट आतां जो MLA तेजें रिजर्वेशन आसा. जाल्लें कितें तर ज्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व दवरलेल्यो पळय न्ही तितूर मया एक रिजर्व घातलेलें मदीं. सो जो थोडोसो डिले जालो पळय न्ही आतां आमी नवें रिप्रेझेंटेशन धाडपाक सो दॅट ताजें रिप्रेझेंटेशन येयलें तेन्ना ती कशी रिजर्व घातली हें म्हाकाय कळूंक ना तेन्ना. एज पर द सेन्सस 2011 the population of the ST community is 1,49,275 which is a 10.23%. म्हणजे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व जावपाक जाय. Article 330 and 332, the Constitution of India speaks about the reservation of the Parliament. So according to that 4 constituency reserve jata. Article 82 of the Constitution of India speaks about the readjustment of the seat of the census. ताज्याच प्रमाणे उरलेली लेटर आमी बरयल्या मागीर. Okay, as per the section 3 of the Delimitation 2002, the Ministry of Law and Justice हाज्या कडेन आमी आतां ऑलरेडी बरयले डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपा खातीर सांगलां आनी जशें हॉनरेबल स्पिकरान रिक्वेस्ट केला पळय न्ही ओके त्या प्रमाणे आमी अलॉंग विथ द होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हाका जाता तितके बेगीन डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा एकदां सेट जालें काय परत खरें आतां सेन्सस जो आहा पळय न्ही वो 2011चो सेन्सस धरून तांकां ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी 4 ज्यो आसा रिजर्व करचे पडटलो. आमी तशेंच रिक्वेस्ट केला कारण 2021चो सेन्सस जो जावपाचो आशिल्लो पळय न्ही आतां फुडलें एक्चुली तो जावंक ना बिकॉज ऑफ कोवीड. ते खरें 21चो सेन्सस कन्सिडर करून रिजर्वेशन दिवपाचें आशिल्लें बट तो जावंक ना. आमी परत रिक्वेस्ट केला तो जरी जावंक ना आसत यू डोंट वेट फॉर द 2031 यू कन्सिडर द 2011 कन्सिडर करून तुमी जो आसा तो हे करचो म्हणून द डायरेक्टर ऑफ द ट्रायबल वेलफेअर हॅड रिटन अ लेटर 24 May 2023 टू द सेक्रेटरी ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ अँड जस्टिस लेजिस्लेचर टू द कॉन्स्टिट्युशन डिलिमिटेशन कमिशन एज टू प्रोवाइड इन द आर्टिकल 330-332 ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया नरीड विदिन द सेक्शन 3 ऑफ द डिलिमिटेशन एक्ट 2002. हाज्या प्रमाणे आमी लेटरूय धाडला आनी ताज्यो कॉपी आनी ते सगळें आसा. ती स्पीकर सर ह्या हावजाक हांव इतकेंच सांगपाक सोदतां की आमचें सरकार खूब सिरियस आसा की ट्रायबल रिजर्वेशन दिवपाच्या बद्दल लोकांक भडकोवपाचें काम करूं नाका. रिवोल्युशन करपाचें तो रिवोल्युशन तो जागो जालो तो मागीर लोकांक सांगपा नाका माननीय मुख्यमंत्री सांगपान तें ऑलरेडी केलें कॉमेस केलें रेव्होल्युशन भडकोवपाचें काम करता आनी काय स्पीकर सर
बसून घ्या. अरे केन्ना जातले माननीय स्पीकर सर मुख्यमंत्री आता येते असेंब्ली होणे किती किती वेळले आता स्पीकर सर बसून घ्या. रेव्होल्युशन झाले बसून घ्या. माननीय मुख्यमंत्री एक Revolution एक म्हटलं काय तो एक जागो जाता. नाही नाही एक माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही एक काम करचें की एक तुम्ही डेलिगेशन जे आसा ताबडतोब आफ्टर हें जालें अधिवेशन जाले उपरांत एक होम स्पीकर मिनिस्ट्री सर तुम्ही जशें सांगलां तशें आमी जे सगळे आमचे बाकीचे सगळे मेंबर्स आसा हांकां घेवन म्हणजे हांव आसतलो बाकीचो मंत्री बाकीचे इवन हातून बाकीचे कोण येता तांकांय घेवन एक आमी होम मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर हांकां मेळून तेजे रिप्रेझेंटेशनां दिवपाची तयारी आहा. आयच्या घडीक आमी हे रेजोल्युशन ह्या हावजांत आमी पास करता. येस सगळ्याची संमती आसा न्ही. प्रश्न असो आसा थाराव मंजूर करपाची अनुमती दिवची काय कितें जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय आतां तरी अजुरी हय म्हण मरे. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव संमत जालो. रेजोल्युशन वेंझी एक मिनिट Because sir, I stand by to Benji Vegas. I stand by to move the private members resolution. Should I say? This House resolves that the government makes provisions for ensuring all the assurances given on the floor of the House to be fulfilled with a guaranteed time frame to ensure accountability and prompt fulfillment. Yes. Rao सभागृह मुखार सर. ओके. स्पीकर सर आमकां आतां परस जावपायलें आनी एज अ लेजिस्लेटर स्पीकर सर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस किडनी डायलिसीस युनिट हॉस्पिसियो ICU करपाक एश्युरन्स दिली 30 days इन द फर्स्ट असेंब्ली सेशन लास्ट इयर मनसून सेशन. सीफेरर्स पेन्शन एश्युरन्स दिलें परमनंट करपाक. लाडली लक्ष्मी 31 March एश्युरन्स दिलें क्लियर करपाक. स्टेडियम फातोर्डा स्टेडियम जो मोंत दे क्रुजा नांवान एक स्टँड करपाक एश्युरन्स दिल्ली आहली. स्पीकर सर एज अ लेजिस्लेटर आमी घेताय इट इज आवर प्रिविलेज that we get assurances on the floor of the house and we are privileged to have these assurances आणि लोक जो चोयता हो सरकारान ते assurances fulfill करपा जाय. सो एशकोन जेन्ना हें फंक्शनींग ऑफ द हावस जायना आनी एश्युरन्सीस फुलफील जायना आनी एश्युरन्स कमिटी आहा ती कांयच हेंच घेयना मिटिंग्स ऑर्गनायज कोना सगल्यांगे एश्युरन्सीस फॉलो अप करून कितें आहा त्यो सरकारा कडेन मांडना जाल्यार इट कूड बी अ ब्रीच ऑफ आवर प्रिविलेजीस स्पीकर सर एज अ लेजिस्लेटर. आतां इतल्योश्यो एश्युरन्सीस ज्यो सगळ्यांक दिलो आहाय त्यो एक टायम फ्रेमान जावच्यो म्हणून म्हाका सदां हे हावजान एक क्लियरली एक डेट दिवपाची एक डेडलायन दिवपाची एंड हाव दे आर गोइंग टू फंक्शन बिकॉज द एश्युरन्स कमिटी इज नॉट फंक्शनींग. कमिटी ऑफ प्रिविलेजीसूय आहा आमगे जे आतां हे एश्युरन्स जायनाय फुलफील टायमार सो प्रिविलेजीस ब्रीच जाताय. सो त्यो प्रिविलेज ब्रीच जाताय त्यो कमिटी ऑफ प्रिविलेजीस आहा ती कमिटी ऑफ प्रिविलेज ती फंक्शन जायना. सो जो लेजिस्लेटर आहा तेगे प्रिविलेज आहा मेटा मेळना ती कमिटी फंक्शन जायना. जे एश्युरन्सीस जाल्याय जाल नाय कितू एश्युरन्सीस दिल्याय एक एक सेशनाचे ते एश्युरन्स कमिटीन एक मांडावळ करपा जाय आनी बासाबास कोन्न बाबा कितू एश्युरन्स दिल्ल्यो गेले ते मनसून सेशनान जावं त्यो ऑपोजिशनाल्यो जावं त्यो रुलिंगाल्यो कितल्यो गव्हर्मेंटान सरकारान केले. सो हें जायच ना. नथींग इज हॅपनिंग. द होल प्रोसेस इज अ फेलियर. सो आय थिंक स्पीकर सर वी नीड हाव आर वी गोइंग टू गो अहेड. I have mentioned just 4 or 5 assurances which were given to me, the major assurances which were given to me on the floor of the House. Additional is Digambar Kamtan Maksada in 2021 or 2020 कितें स्टेडियमा लागून गेल्ली मोंत दे क्रूज फातोर्डा स्टेडियम एक स्टँड जावचें म्हूण. सो आय थिंक वी नीड टू हॅव एन एश्युरन्स डेडलायन की केन्ना फुलफील जातल्यो एंड ज्यो हांवें मेन्शन केले स्पेशली द सीफेरर्स पेन्शन we had specifically told and I was told to move back my private members resolution saying that it will be made permanent, not that it is going to be renewed for 3 years or 1 year. So this becomes a failure of assurances as well as it could become also a breach of our privileges, Speaker sir. Thank you.
श्री विजय देसाई. स्पीकर सर, एश्युरन्स कमिटी म्हणटा ती एक इंडियन लेजिस्लेटिव्ह सिस्टमान अकाउंटेबिलिटी आणि ट्रान्सपेरन्सी हाडपाक आदार करता. स्पीकर सर, गव्हर्नन्स आणि पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन हे एक कॉम्प्लेक्स इशू आनी ताजे खातीर मंत्री खुबदां अश्युरन्सां दितात. ही अश्युरन्सां कित्या खातीर आसूंक शकतात? ह्या अश्युरन्सां पॉलिसी चेंज आसूंक शकता, ह्या अश्युरन्सांनी इम्प्लिमेंटेशन आसूंक शकता, ओर फक्त इन्फॉर्मेशन दिवप आसूंक शकता. स्पीकर सर, इम्प्लिमेंटेशन आनी कितें अश्युरन्स कमिटीचें काम म्हणटा तें ट्रॅक करप आसता. एक कमिटमेंट दिल्या त्या रिजनेबल टायम फ्रेमान जातलें काय म्हणून. ओदोळ बाब रेजिनाल्डान कितें म्हणलें की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येवपाक जाय आनी तो ह्या टायम फ्रेमान येवंक जाय. स्पीकर सर, एश्युरन्स कमिटीचें एक्झॅक्ट फंक्शन तें एक्झॅक्ट फंक्शन की ही हॅज टू ट्रॅक द कमिटमेंट अँड इट्स फुलफिलमेंट विदीन अ रिजनेबल टायम फ्रेम. स्पीकर सर, अशी जर कमिटी ना जाली, एश्युरन्स कमिटीच जर ना जाली जाल्यार कितें जातलें? देर वील बी अ गॅप बिटवीन वॉट इज प्रॉमिस्ड अँड वॉट इज इम्प्लिमेंटेड. गॅप जातलें हातून. सगळी प्रॉमिस जातली हांगा, आमी वतले आनी कांयच जावचें ना. म्हणटकर खंयचे कडेन कांय ना. येदो व्हडलो पयसो मोडून इतल्या लोकांक इनवॉल्व करून कितें फायदो जातलो स्पीकर सर? सो ताजे खातीर मंत्र्यांक एकावंटेबल धरप आनीक गव्हर्नन्स डेफिसीट म्हणटा तें कमी करपा खातीर ही एश्युरन्स कमिटी म्हणटा तो एक टूल आसता आनी तो वापरूंक जाय आसता. स्पीकर सर, अश्युरन्स कमिटी म्हणटा ती एक प्रिंसिपल अकाउंटेबिलिटीचो, ट्रान्सपेरन्सीचो आनी इफेक्टीव गव्हर्नन्स हे लोकशायेन हें चलोवपाक बरें जाय पडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक खबर ना की रेजिनाल्ड एश्युरन्स कमिटीचो चॅरमॅन म्हणून. कित्याक? जर खबर आशिल्लें जाल्यार मंत्र्यांक सोडून सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर, बालरथ वर्कर जे पयलीं ताजे म्हऱ्यान सगळे येताले ते सगळे आतां ताजे म्हऱ्यान येवपाचे. तांकां खबर ना हो एश्युरन्स कमिटी चॅरमॅन म्हणून. आनी हो ओगी आहा ह्या दिसांनी. हो हें जाला, कितें जाला, मातसो पावशेला. राव उलयता मरे. स्पीकर सर, चड कांय ना. स्पीकर सर, हांव एनावन्स करता गोंयचे जनतेक की हो एश्युरन्स कमिटी चॅरमॅन म्हणून. आनी आमी आतां हाचे फुडें अश्युरन्सां जी दिल्या, फॉर एग्जाम्पल आतां एक अश्युरन्स मेळ्ळें आमकां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्टाचें की फुडल्या एसेंब्ली सेशना पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येतलो. आतां हो आयलो ना जाल्यार हांवें कितें करप? हांवें हे एश्युरन्स कमिटी म्हऱ्यान वचप. आनी हो जर न्हिदलो जाल्यार मागीर हांवें कितें करप स्पीकर सर? मागीर एसेंब्लीन काडप आनी तुमकां सांगप की एश्युरन्स कमिटी चलना. चियर लिडर सरकाराचो एश्युरन्स कमिटी चॅरमॅन आसूंक जायना म्हणून. हांव म्हणना तो चियर लिडर म्हणून. जर जालें ना जाल्यार तो चियर लिडर जातलो आनी असल्या लोकांक करप ना. स्पीकर सर, आज अशें कितें आहा, खूब कमिटी आहा. PAC म्हणून आहा, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी. आज पब्लीक अकाउंट्स कमिटी म्हणटा कितें? इट्स एन ओवरसायट कमिटी. ओवरसायट कमिटी ऑन वॉट? ओवरसायट कमिटी ऑन द बजेट. बजेट म्हणटा ते फार्स काय कितें? अर्दूच पयशे मोडल्या आनी इतले पयशे सांगल्या काय कितें? हें पळोवपाक पब्लीक अकाउंट्स कमिटीचें काम आसता स्पीकर सर. पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटी तें कितें आसता? हे पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटीन CAG रिपोर्ट पळोवपाचो आसता. स्पीकर सर, रिपोर्ट प्रोड्यूस करूंक जाय ना. आनी हे जर रिपोर्ट येनात, हें हांव तुमकां कित्याक सांगता, तुमी हांचे सगळ्यांचे बॉस. हे जर डायरेक्ट केला ना स्पीकर सर, पळय ह्यो कमिटी एकदां वचून मिटींग जावंक ना. आनी ह्यो जर मिटींग जायना जाल्यार कितलीच स्कॅम म्हणून जी हांव बोवाळ मारता पळय ती जावपा नाशिल्ली. ह्यो जर कमिटी एक्टीव आशिल्ल्यो जाल्यार मंत्री स्कॅमां करतले, पूण ही कमिटी वॉचडॉग आसता. कमिटी काम करूंक जाय स्पीकर सर. म्हणून हांव मागतां की आमदार म्हणून आमी क्वेश्चन घालूंक शकता. क्वेश्चन घालतकर कितें जाता? सरकार हालता, सरकार मुवमेंट करूंक लागता. सेशन जाता, सेशन जातकर मागीर कितें जाता? सगळें नॉर्मल जाता परतें. स्पीकर सर, बिटवीन द सेशन एश्युरन्स कमिटी, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी, PUC कमिटी, पेटिशन कमिटी म्हणून आसलो, तो आलेश सिकर चॅरमॅन आसलो पयलो. पेटिशन कमिटी म्हणून तो हालयतालो सरकार स्पीकर सर. त्या टायमार दिगंबर कामत CM आसतना पेटिशन कमिटी ताका कांयच दिवंक नाशिल्लें मदीं. स्पीकर सर, म्हणून अशें आसता की ह्यो कमिटी मातश्यो एक्टिवेट करपाक जाय. आनी एश्युरन्सीस गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आर बेसिकली एक्सटेंशन ऑफ द बजेट स्पीच. चीफ मिनिस्टराची बजेट स्पीच जाली आनी ताजे फुडें एश्युरन्सां जी दिली, these are assurances which are extension of the budget speech. In fact, Speaker sir, action taken report म्हणून जो आसता गेल्या बजेटाचो, तो that should
include the list of assurances given by each of the minister on the floor of the house and the status of action taken. Assurance दिवता की कूळ कायदो आहा 20 वर्सां जालीं सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय. एक्शन टेकन कितें? दीस शूड बी देर. एश्युरन्स दिवपाक इजी, आयचो दीस काडलो, पूण ताजेर एक्शन टेकन कितें जाता हाजेर अकाउंटेबिलिटी सरकाराची स्पीकर सर कळटा. म्हणटकर मुखेलमंत्री आज आपली डिफेन्स करता, तो घरा वता. हें काम मुखेलमंत्र्याचें न्ही. आज हांव ताका टार्गेट करना, आज हांव तुमकां टार्गेट करता. तुमी ह्यो कमिटी एक्टिवेट करा आनी धर हे हय साहेबा जर पडले चड जाल्यार हांकां काडून उडया. वेन्झीक जावंक जाय एश्युरन्स कमिटी. करता का वेन्झीक? करा. म्हाका करचेंच ना तें. म्हाका बजेट कमिटी आसलो तो काडून उडयतलो. बजेट कमिटी म्हणटी वन ऑफ द मोस्ट अनइम्पॉर्टंट कमिटीज. ते बजेट कमिटीनूच आमी इतल्यो मिटिंग्यो लायल्यो की हांचे ऑफिसर तरतरपाक लागले. तिनूच कमिटीचे चवथे मिटिंगेक हांव भायर. So I am not wanting to be a committee member anywhere, but what I am trying to say is, तुम्ही तुमची ऑथॉरिटी दवरपा खातीर चड करून बिटवीन द सेशन्स ह्यो कमिटी तुम्ही जित्यो दवरपाक काम करा. श्री कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker, I support this resolution of Captain Venzi Vegas for time frame for assurances. At assurances committee काम करना जाल्यार चेअरमॅन बिजी आहा जाल्यार चेअरमॅन कॅन से बाबा जायना मुकडे दुसऱ्याक कोणाक घालपाचो. सो स्पीकर मे जस्ट कन्सिडर दिस नाल्यार इट विल जस्ट टायम पास आनी कांय जायना. Assurances made on the floor of the house should not be an opportunity कोणाक टूर घेवपाक. कित्याक रोखडे ऑफिसर कितें करतात, हें करपाक जाय थिंग चोया आनी टूर मारतात, बेश्टे वयतात आनी येतात पयशे मोडटात आनी कांय जायना मागीर. थर्ड एस्पेक्ट आय वॉन्ट टू से इज, आमचे सरकार हांव जाणा थर्ड पार्टी प्रॉब्लम जाता टायम फ्रेमान कितें काम करपाक, प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक. बट इफ यू पुल अप द सॉक्स आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगल्यार वी वील नॉट गिव यू एक्सटेंशन, देर हॅज टू बी अ डेडलायन. एक्सटेंशन शूड बी रेअर केस. आज एक्सटेंशन परत जाता. सोड आमचे फायनान्शियल इयर नेक्स्ट इयर आनी थर्ड इयर पासून आमचें काम चालू आहा. सो दीस इज लायक अ रनिंग टॅप, रनिंग मीटर which is costing the exchequer. So my respectful submission is that try to fix this time limits strictly and adhere to this. श्री वीरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Venzi Vegas of assurance in the house. Speaker sir, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एश्युरन्स हांगा खूब दिता आनी मागीर वयता, मागीर कोण कांय हें करिना. हांव मेंबर आसा स्पीकर सर, हांव मेंबर आसा एश्युरन्स कमिटीचो. बट रिसंटली एक मिटींग जाल्ली खंय नोव्हेंबरान एश्युरन्स कमिटीची. म्हाका आपोव बसून ना, म्हाका आपोवना, म्हाका नोटीस दिवंक ना, कांय दिवंक ना. म्हटल्यार कितें ऑपोजिशनाक खंय भायर दवरिल्लें आसा, आमकां कमिटीचेर घातल्या आनी म्हाका नोटीस दिवंक ना, म्हाका लेटर ना, कांय ना. सो स्पीकर सर, हांगा कितें तरी हात मिलोवण्यो ही चालू आसा अशी दिसता, कित्याक तुमकां सेटींग शब्द हें नाका म्हणटा न्हू. सो अंडरस्टँडींग आसा अशी दिसता. कित्याक आमी येयले थंय आनी तुमकां एक क्वेश्चन केलो, जावं चेअरमॅनाक क्वेश्चन केलो, हें तांकां मातशें हर्ट जाता आसतलें, ताका लागून तेंच्यांनी आपयत ना. ओके स्पीकर सर, चड उलयना, कित्याक एश्युरन्सीस आतां बाकीच्या कलिग्सान चडशें सांगलेलें आसा की एश्युरन्सीस आमचे घेयत ना, सारके टायम टू टायम हेंच करिना. आमी खूब कितें कितें सांगता हांगा, मिनिस्टर, CM सगळे आमकां एश्युरन्स दिता, मात ते एक्झिक्यूट जायना. पण समज आतां फुडें एक आयडिया दिता, जी आयडिया खरें म्हटल्यार जे CMान घेवपाक जाय, कित्याक तो म्हणटा आमकां सगळ्यांक सबका विकास म्हणटा, नाल्यार ही आयडिया घेवपाक जाय की एक ॲप करपाचो, एक एश्युरन्साचो ॲप करपाचो, जो आमकां सगळ्यांक हावजान एश्युरन्स दिता, तो एक ॲप करपाचो आनी त्या ॲपाचेर सगळी एश्युरन्स घालपाची आनी खंयची जाल्या खंयची जावंक ना तेजी रिपोर्ट काड थंय त्या ॲपाचेर दवरपाचो. तें जाल्यारूच खंय ना खंय हें स्वयंपूर्ण आसा पळय तें जातलें स्वयंपूर्ण. नाल्यार बेश्टेच सांगलें आनी थंय एश्युरन्स कमिटीन कांयच जायना, एश्युरन्स दिना. सो हांगा ॲपान आमकां सगळ्यांक कळटलें की कोणाचें एश्युरन्स जें दिल्लें आसा तें जालां काय ना तें. सो हें CMान खरें म्हटल्यार इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी एश्युरन्स कमिटीच्या हेंच्या मेंबरान ताका सपोर्ट करपाक जाय. हांव ताका सपोर्ट करता की ॲप करचें आनी सगळ्यांची एश्युरन्स जी एश्युरन्स ह्या हावजान घालता ती ॲपाचेर घालुया आनी तेजेर टायम बॉन्ड म्हटल्यार कितले टायमान कंप्लीट करतले ते घालपाचे, कंप्लिशन डेट सगळे घालुया. ओके, थँक्यू. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Venzi Vegas.
सर जे हावजान एश्युरन्स दिता ती टायम बॉन्ड जावपाक जाय आनी हांव हें रेजोल्युशन सपोर्ट करता. Yes. Say Alex Lawrence. Alex Lawrence. Chairman. स्पीकर सर जायत जाण उलयले आनी टॉलरन्स लेवल म्हणटा ती हिंग दाखोवपाक गरज आहा. हांव कित्याक म्हणटा बिकॉज आय वॉज टॉकिंग टू लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी, आय वॉज जस्ट टॉकिंग टू देम. देर आर टू थिंग्स. वन, हांवें जर तर मिटींग येयली ना जाल्यार तेणी कोणें म्हाका बरयलें ना घे म्हण. हांवें एक मिटींग येयल्ली. एक मिनट राव मरे, म्हाका उलय न्ही मरे, तूं कांय हाडलें ना उलयत तो. सो स्पीकर सर, हांवें मिटींग येयली ना जाल्यार म्हाका कितले क्रिटिसायज केला. आय हॅव नो इश्यूज. बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें, म्हाका कोणें कांय बरयलें ना आपणाक एक एश्युरन्स घे म्हण. हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी रा अरे तूं उलय रे मागीर रे. अरे म्हाका उलय न्ही मरे. रा Legislative Minister, I want to correct my colleague who is a senior colleague. Chairman does not have to be told. Chairman has to make meetings. He has to call the members. He has to decide. हे मातशें ताका सांगता स्पीकर सर. मातशें राव मरे, म्हाका कावा कोनी. स्पीकर सर, आय टोल्ड द लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी आमी एक मिटींग येयल्ली, एक एश्युरन्स तुगे घेवपाक. तें एश्युरन्स घेता आसतना हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी सांगिल्लें, बाबा यू सी वेदर डोंट टेक वन, take all assurances and we will call for a meeting. He made honorable member made a charge that I have not called anybody. Actually, it's a duty of the legislative secretary to call all the members of the committee. It is not my duty. It is his duty to go and tell all the fellows, because I just call for a meeting. The moment, second thing, the previous house je yaha precedence aha, that the secretary gives the assurances to the assembly gives it to the committee. I have now instructed him, just take all the assurances on our own and bring it to the give it to the committee, call for a meeting immediately and told him to go. Second thing, and मुडपा गरज ना, कोणा time ना जाल्यार ते घेवपा नाका, change कर मुडपा गरज ना. Clear instructions are there, and I told the legislative secretary, call for another meeting, take all the assurances. I had clearly told. And not only that, I had said call for another meeting and finish whatever assurances are there. Ask them. And I am very clear about my duties. And nobody has to tell me about my duties. So this is for him to tell. And one more thing, good night mudpa naka. Good night am सगळ्या मुटले. Good night एक दीस सगळ्यान मुडों जाये. Nothing is permanent. But what remains is the duty. Now second thing, I said, if I have failed, nobody has returned to me also why I said. Because if I fail, at least somebody should have reminded me. It is a duty, it is one's responsibility also, Speaker sir. That's why I said it. Yes, okay. Mantri. ताजो अर्थ कितें जाणटो, आमी रेजिनाल्डाक पावर दितात आनी काय ना, आमी ताका पावरफूल करतात. ताका आमी न्हिदेंतल्यान उठयला आनी ताका सांगला की बाबा ही पावर तुजी, आनी सगळे म्हणटात की एश्युरन्स कमिटी एक्टिवेट जावपाक जाय. म्हळ्यार रेजिनाल्ड फाल्यां जाय ताका आपयतलो, यो समन कर म्हणून सगळे मंत्र्यांक बी करून पावर मेळटली. फ्रेंड तो सगळे बरे आहा ताका. मुगलाय फ्रेंड मुगलाय फ्रेंड तो मातशें न्हिदलो आहा, ते मातशें ती उतर काडपाक लाय, कित्याक हांव न्हिदलो ना. हांव न्हिदलो ना आनी म्हाका न्हिदपाक गरज ना आनी ताका म्हणपाक गरज ना हांव न्हिदलो आहा म्हणून. ते मातशें काडपाक लाय, एक्सपांड करूं लाय. I rise to support the private member's resolution moved by Captain Wenze Vegas. Speaker sir, about the assurance committee, म्हाका दिसता what I remember that पयलें म्हाका याद करपाक जाय स्पीकर सर मुखेलमंत्री की GAD used to depute one person, one under secretary level officer, and they used to be there in that bureaucrat जे बसताय थिंगा बसून आसताले, and they used to take down all the assurances. तेज नंतर स्पीकर सर from the gallery they used to send it to the chief secretary, and from the chief secretary speaker sir and the secretary legislature ये follow कोताले. Currently I don't know whether now what अंत पासून उलयता जाल्यार whether they are taking it down. Speaker sir, this is the most important right as a legislator. आज जोरी तर आमी जे लोकांले प्रश्न जे
तुमचे मुखार मांडटा, मंत्री मुखार मांडटा आनी आमकां एक आश्वासन मेळटा की बाबा हें जातलें म्हणून. पूण स्पीकर सर, जोरी तर हे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाचे मनीस, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट the chairman of a committee or anything. Speaker sir, I think this is a very serious issue. There are several resolutions or several assurances given and there are follow-ups, and I think everyone has to be accountable, right, from the chief minister, ministers, MLAs, bureaucrats, and this accountability, Speaker sir, Jenna you have got all these committees set up. Speaker sir, it is since you are the custodian, I request the Honorable Chief Minister, I request him that this has to be taken seriously. And if possible, I don't know whether it is possible, if it is in the rule book, I believe, or even if it is not in the rule book, the assurance committee chairman, it is better that it is from the opposition. Yes. Yes. Bring to effect that assurance is given in the House during any debate. There are words which are indicated as assurance. It is not only word assurance, but there are other words also which are there. As Speaker, I would like to tell you as Legislative Minister that Legislative Secretary, actually they remove every time and they send it to the different ministers. I don't know, I have received because I had asked one. I have received one. So let us make it a point that all assurance committees, the chairman can ask the assurances given in the floor of the House and call for a meeting. There is nothing wrong in that, Speaker sir. Speaker sir, परत एकदा हांव एश्युरन्स कमिटी जी आहा पळय न्ही, एलेक्स लॉरेन्सो इज द चेअरमॅन, जेनिफर मोन्सरात मेंबर, दिव्या राणे मेंबर, दिलायला लोबो, आंतानियो वाज, विरेश बोरकर आनी प्रवीण आर्लेकर हे 21 जाणांचे मेंबर आसा आनी हो चेअरमॅन आसा. ओके. स्पीकर सर, the assurance given on the floor of the House are generally fulfilled, implemented without any loss of time by the government. The Legislature Secretary shall make necessary arrangement for cooling out the assurances, promises and undertaking from the proceedings of the House and sending the same to the respective department for its timely implementation. Rule 205 of the Rule of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly 1992 provides for the constitution of Committee of the Government Assurance consisting of not more than 7 members nominated by the Speaker in order to scrutinize the assurances, promises, undertaking, etc. given by ministers from the time to time on the floor of the House and report on to A. to extend to which such assurances, promises, undertakings, etc. have been implemented, and B. where implemented, whether such implementation has taken place within a minimum time necessary for the purpose. The Legislature Secretary shall look into this and take further necessary action for cooling out all assurance, promise, undertaking, etc. from the proceeding of the House, so that the same are sent to the respective department as the earliest, so that enable them to implement the same in the definite time frame. Speaker sir, हे जाले बाकीच्या सगळ्या एश्युरन्साच्या बद्दल. स्पीकर सर, जी एश्युरन्स म्हज्या बजेट स्पीचीन दिल्या ताजो म्हाका दिसता बाब वेंदीन एक्शन टेकन रिपोर्ट जो एक्चुली हे जो आसलो तो कदाचित वाचूंक ना आसतलो आनी वाचला त्यांनी म्हटलो की हांव 34% मार्क घेवन पास जाला म्हणून. हांव 34% मार्क घेवन पास जावंक ना. स्पीकर सर, हांव 95% मार्क घेवन पास जाला. हरशीं न्हू ह्या रिपोर्टा प्रमाणे 95. हांव कित्याक सांगता तेंय सांगता तुका. हांव 95 म्हाका 34% पडोंक ना. हितून 3 गजाली आसा. काडून सारको वाच. आयज घरा कडेन आसा तुज्या कडेन, ती व्हरून थंयच उडोव नाका. काडून मातशी वाच ती. वाचल्या उपरांत तुका कळटलें. कारण दोतोर काल्लुसाक सांगपाची गरज ना, तो खूब वाचता. ओके, तुकाच सांगता हांव. हितूंतली एक पेज जी आहा पळय न्ही, हितूंतली एक पेज तेजेर आमी एक्चुली जो हें बरयला पळय न्ही, पर्सेंटेज चार्ट बरयला. ओके, हय. इट इज एन टोटल बजेट एश्युरन्सीस गिवन 170. हांव लास्ट इयरचें सांगता. ओके. प्रोसेस इनिशिएटेड एंड एश्युरन्सीस इम्प्लिमेंटेड इन द सेम फायनान्शियल इयर वीच इज 58 म्हणजे 34.12%. तुम्ही जे 34% पास जालो म्हणटाले पळय न्ही, ते तुमी 34% हें धरले, तो गेलो हातोडेचो. ओके. दुसरें बी, इट इज अ प्रोसेस इनिशिएटेड इन द सेम फायनान्शियल इयर एंड
एश्युरन्स इज लायकली टू बी कंप्लिटेड इन द नेक्स्ट फायनान्शियल इयर. बिल्डिंगेचो फावंडेशन स्टोन घातलो तो हांवें ह्या 58 धरूंक ना, तो 105 हितूर येयला. 105 हितूर येयला वीच इज द 61.76%. आनी दोनूय कावंट कर वीच इज द 95%. म्हणजे 105 आनी 58 कितली जाली आतां? 8 आनी 5 13 13 आनी 200 जाल मरे 105 ना, सारकें कॅल्क्युलेशन कर. 105 आर 58 168 जाली. 170तली 168 सॉरी 8 आनी 5 13 ती 163 जाली. कन्फ्यूज करूं नाका. इट इज 163 जाली. ओके, उरली भितर नेक्स्ट सी तेंय सांगता तुका. Process initiated in the same financial year and assurance is likely to be completed in the subsequent financial year, which is 1. And assurance is dropped or not initiated. फक्त स जी आहा पळय इनिशिएटीव करूंक ना किंवा ती कदाचित म्हणजे वेगवेगळ्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिसिजना खातीर उरल्या, खंयची जाय जाल्यार ती काडूनय दाखयता. म्हणून एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही रे, हो पळोवंकूच ना काडून तुमी. फाटल्या बजेटाचो हो एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा, काडून पळय खंयसर पावला, कितल्या पर्सेंटेज काम खंयचें जालां तेज्या सहीत जे जे बजेटान सांगलां हे पळय तेजे सगळो कॉलम चार्ट प्रत्येक एश्युरन्स दिला. प्रत्येक कंप्लीट केल्या ती कंप्लिटेड म्हणून दिल्या, इन प्रोसेस आहा ती इन प्रोसेस म्हणून दिल्या. सगळ्या डिपार्टमेंटाची जितकी हांवें बजेटान सांगल्या तितकी. ओके, सो डॅट हेन्स फोर्थ म्हाजें तर म्हणणें आसा की हांवें लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक आतां सांगलां वेगळो GADचो अंडर सेक्रेटरी बसोवपाची गरज ना, कारण तीच सगळे बरयतात. बेस्ट वे कंटिन्युअसली बरयता. लेजिस्लेचर एकदां असेंब्ली सोंपली काय तेंच्यांनी एश्युरन्सीस सगळी डिपार्टमेंट वायज काडपाची आनी सगळी एश्युरन्सीस जी आहा ती CS कडेन धाडून दिवपाची. चीफ सेक्रेटरी वील सेंड टू द कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी त्याच्या बरोबर टायम फ्रेमूय घालात. मंत्र्यान जर हांगा सांगलां की फुडल्या असेंब्लीक आमकां बील येवपाक जाय, बरेयात इन द नेक्स्ट असेंब्ली सेशन बील कोणाचें प्रॉमीस टू द लॉ मिनिस्टर, नॉट एग्रीकल्चर मिनिस्टर, दॅट वील गो टू द लॉ मिनिस्टर. जरी ते एग्रीकल्चर बील असलें आसत जाल्यार ते हांवें प्रॉमीस केलां हांगासर लॉ मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करतलो म्हणून. इट इज हीज ड्युटी. सो दॅट लॉ मिनिस्टरान इंट्रोड्यूस करपाक तेज्या ऑफिसाक वचपाक जाय. ताज्या ऑफिसान फुडल्या असेंब्ली पयलीं वचूंक ना आसत, तांकां रिमांयडर धाड तुजें बील येवंक ना म्हणून. देन चेअरमॅन रोल जो आहा पळय न्ही तो चेअरमॅनाचो. चेअरमॅनान हाडून विचारूं न्ही लॉ सेक्रेटरीक कित्याक जावंक ना काय म्हणून अजून. इट इज हीज ड्युटी. उरलेल्या मेंबरांचोय रायट आसा जी आपूण एश्युरन्सीस दिला जर आसत, जे कितें एश्युरन्सीस तेणी घेतला, खंयचो आपलो पंप जावपाक जाय, हाड PWD सेक्रेटरीक आनी विचार कित्याक अजून आपलो हें जावंक ना काय म्हणून. ही वील आन्सर खंय पावला काय म्हणून, कित्याक उरला काय म्हणून. इवन दो उरलेल्या मेंबरांनी त्या कमिटी कडेन दिवं बाबा हांवें एश्युरन्स हे घेतलेले मिनिस्टरा कडेन, नॉट ओन्ली फ्रॉम द अपोजिशन बट फ्रॉम द रुलींग सायड ऑल्सो. तुवेंजय जरी कितें घेतला आसत जाल्यार तेणी दिवचेलें एश्युरन्स कमिटीच्या चेअरमॅनाक मातशें आपलें पळया खंय पावलां तें म्हणून. सो इट इज ड्युटी. आमी टायम बाउंड काम करता म्हणून तर हांवें सांगलें तुका 95% पास जालां. 95% म्हणून सांगता हांव की 95%आन ही पास जाल्लो आसा. जे तुमी 34% म्हणटाले पळय ते 34% न्हू. ओके, हय. स्पीकर सर, आमी ATR 22-23 तो सबमीट केला. त्या ती फाटलेय फावटी म्हणजे आमी पूर्ण बजेट दिनासतरी हो सबमीट केल्लो, पयले फावटी ATR दिल्लो आसा. तेंय सांगता तुमकां. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा की हें सगळें सांगल्या उपरांत बाब वेन्झी हेणी फाटी घेवचें. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी निदान हे तरी फाटी घेवंक जाय तेणी मिटिंगली, जाल्यार तो परत ना ना. स्पीकर सर तुमी आनी ताका हांगा निदान हे आतां आमचें काम न्ही. स्पीकर सर मुख्यमंत्री मातशें म्हाका उलोवपा दी. मुख्यमंत्री सगळें दाखयता. हांवें स्पेसिफीक सांगलो आहा गेल ते फाटी मॉन्सून सेशनाक प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन घेयलें सीफेरर्सांचेर परमनंट करपाक. नाकोलें न्ही मरे आतां ती एश्युरन्स वय म्हणलें ताणें फाटी घे परमनंट करपाक. ताणें काळी ती रिन्यू केली, म्हाका काबार करून दिया. ताणें काळी ती रिन्यू केली 3 वर्सांक. मॉन्सून सेशनाक हेल्थ मिनिस्टरान सांगलें 30 दिसां भितर तुका ICU जें आहा हॉस्पिसियो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तितून ICU फॉर किडनी डायलिसीस ते कॉमेस करून तितून एक स्पेशलायज्ड डॉक्टर आहा तो घालता म्हणून. तेजे फाटल्यान नेक्स्ट सेशना मुख्यमंत्रीन सांगलें तें घालता म्हणून. सो मागीर तुगेलो फातोर्डा स्टेडियम आहा, फातोर्डा स्टेडियमाचेर एश्युरन्स घेतलो आहा, ती दिलो आहा की मॉन्ट दे क्रुजाच्या नांवाचेर एक स्टँड करचें. ह्यो बेजीक वस्तू आमचो तर इतली फॉलोअप करपाक एक टायम लिमीट सांगा न्ही. काम जालें ना. स्पीकर सर आतां ताका सांगलें हांवें, आतां
आतां ह्या जी सेशनाक जितकी दिल्या पळय न्हू ती तेकाय मदीं मदीं सेक्रेटरीक याद करपाक लागला लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक धाडली काय ना ती रिजिनल्डाकूय याद कर मिटींग ना घेतली बट काय एक ना ती स्पेसिफिक सी फेरर्स आहा Speaker त्यांनी sir. 3 वर्सां रिन्यू केलो आहा ती 3 वर्सां रिन्यू केली ती परमनंट करपा जाय न्ही दॅट वी कॅनॉट वेट फॉर 3 इयर्स स्पीकर सर आयकून घे मातशें. ताजें एक्सप्लेनेशन सुद्दां NRI डिपार्टमेंट जर तेणी एश्युरन्स कमिटीक घाली जाल्यार दितली खंयची स्कीम जी आसा पळय न्ही ही सातत आमी ताका सांगलां हांव ना म्हणना आमी ताका सांगलां बट ऑलवेज जी स्कीम आहा पळय न्हू ती आतां DDSSY आमची स्कीम आहा दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना इट एवरी इयर रिन्यूवल आसा एवरी इयर रिन्यू करता पण आमी तरी आतां ग्रह आधार एवरी इयर रिन्यू करता स्कीम तेजो खंय तरी इन्कम लिमीट वाडटा कोण तरी भायर येता कोण तरी भितर वता एड करीत आसता आत्तां आमी ह्या स्किमीक त्या खातीर वयल्यान हे जे म्हणजे आमी NRIच्या अंतर्गत ज्या सी फेररांक स्कीम दिता म्हणजे जे सी फेरर म्हणून भायल्या कंट्रीन वचून मागीर येता आनी तांकां तेज्या उपरांत पेन्शन चालू करता एट द एज ऑफ 50 किंवा इफ ही इज अ मेडिकली अनफीट जर आसत जाल्यार आमी 2,500 रुपया दर म्हयन्याक सी फेररांक दिता 2,500 दिना तुम्ही 500 दिता 2,000 त्या DDSYचे खंयच्यान अरे खंयचे जावं म्हणजे ते DDSSY येता म्हणजे तेंच्या ते सोशल वेलफेअर बट 500 आहा स्किमीचे 500 ते चोय DDSSY स्कीम आमी जर आमी सगळे घुसपावून उडयता स्कीम परमनंट करपा तुय एश्युरन्स दिल्ली न्ही रेझोल्युशन फाट केले तेन्ना सांगपा जाता आशिल्लें न्ही की परमनंट करपा जायना स्पीकर सर ती आमी 2,500 नाका 2,000च घालया डायरेक्ट सोशल वेलफेअराकूच दिवया परत घुसपायता टॉपिक इज परमनंट करपाचें टॉपिक इज ICU डायलिसीस हाडपाची आतां तो तेज्या ICUचेर पावलो हे 3 वस्तू सांगल्या तुवें 3 वस्तू सांगल्या स्पीकर सर हेर कितली एश्युरन्सीस दिलो ना फाटी घेवपाक ऑन द बेसीस ऑफ वॉट एश्युरन्स टायम फ्रेम आहा आतां हेज्या फुडें तरी युरिबाप ऑपोजिशन लिडर तूं तरी सांग ताका कितें आसता तें लेजिस्लेचर सेक्रेटरी आनी तेज्या फुडें जायना एक म्हाका दिसता एक वाय इज रेजिंग दीस इश्यू दिल्लीच्यान सांगला घेवं नाका म्हणून जे अश्युरन्स आमकां हिंगा दिले लोकांगे इश्यू ते सी फेरर जावं मॉन्ट क्रुजागे नांव जावं हे लोकांगे इश्यू ही इज कन्सर्न्ड अबाउट इट बिकॉज ही वॉज अश्योर्ड What I'm talking is for everyone. एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता 10 मिनटां कितें 2 मिनटां स्पीकर सर म्हाका दिसता जे जे मुखेलमंत्रीन सांगलां हे सिरियसली जावपाक जाय जे बाब बेन्झीन सांगलां ते भाशेन प्रश्न असो आसा चेअरमॅन गेलो प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें फाटी घेता मरे फाटी घेयना जाल्यार मागीर ते कितें कॉपरेट करता हय अरे फाटी हे तरी फाटी घे काय ना तू म्हाका एश्युरन्स दिता ह्या तुका सांगले त्यो पूण एक नेक्स्ट सेशन म्हळ्यार क्लियर करू यू आर नॉट गिविंग द टाइम फ्रेम What is the resolution? The resolution is guaranteed time frame. Speaker sir, तेका हेच कळना this is the duty of secretary आता तू सांग वयर बसला ते already privilege breach जाल्लो आहा फाटी एक पाट घेना ना फाटी घेना फाटी घे म्हणून बट विल दे फाटी घेना एक पाट फाटी घेना स्पीकर सर ना तुम्हाला एश्युरन्स ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी दोतर कार्लोस स्पीकर सर दोतर कार्लोस तुम्ही सांगात तेका इट इज अ ड्युटी ऑफ सेक्रेटरी लेजिस्लेचर फाटी घेना न्ही बरें ना फाटी घेना यू हॅव टू गिव वेगस आमचो ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता तांकां हो ठराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबे रावचें मान्य आसा तांणी उबे रावचें कोणा एश्युरन्स नाकाय आपल्याला 1 2 3 5 जांकां मान्य ना ताणें उबे रावचें बेल मारूंक ना स्पीकर सर हां बेल मारूंक जाय मार तरी एक कोण भायर आला घेवन दी 17 शी रे बाबा विटयता ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हो थाराव न्हयकारलो हो भायर पडले नो एश्युरन्सीस जाले आतां ते नो एश्युरन्सीस जाले बसून घेयात
नो बिल भायर पडला रेझोल्युशन एक सगळ्यांक निवेदन ना तुम्ही रॉंग केलें रॉंग जालें Speaker sir, wrong केलना आमकां see he was not satisfied with the assurance. जालें तर सगळ्यांक एक निवेदन लक्षांत दवरात. आजचे डिमांड हे जे आशिल्ले ते डिमांड आमी सोमाराक 24 जुलय 2023 घेतले along with demand which is listed in 24th July 2023. सभागृहा मुखार कांयच काम नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह 24 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.